Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Father God in heaven, we praise and we thank you. We worship you, we adore you. We glorify and exalt your holy name on high. You alone are worthy of all praise and honor. You are a God, you are a King, and you are a Savior. We praise and thank you for this precious, beautiful, and glorious moment which you have blessed us for the greater glory of your name and coming of the kingdom of God. Lord God, you are a God of miracles. Work miracles for all of us. Fill us with your glory and help us experience the best in union with you. Father, every Saturday, your son Jesus went to the synagogue and preached the word of God and healed all the people who came there, sick, maimed, disabled, blind, deaf, lame. He healed them all and he sent them, even the ones who were demon possessed, he sent them healed. And yes, Father, today we pray in this temple of ours, in this synagogue of ours, we pray that the same miracles and greater miracles take place in honor of your name and coming of the kingdom of God. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Come on, amen. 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 Hallelujah. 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 Praise the Lord. Still more louder. What ten? Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Let's all be seated. Praise the Lord. Mogal Babarino. Deva Gharga Divya. Aicha Disa Khatir. And all glory to God. Last Saturday I wasn't there. आणि बँगलोर गेल्लो एक अर्जंट काम असलें प्रोग्राम असलो आणि बँगलोर एअरपोर्टारसून देंवन घरा वयता तेन्ना बँगलोर तेन्ना हो सॅटर्डे प्रोग्राम हांव यूट्यूबार पळयतालो आनी पळयता तेन्ना खूब बरें दिसलें कितें म्हणून की आमचो भाव एबेनेझर ही वॉज लिटरली leading people by the Spirit of God. It was so nice to see people being touched, people being healed, people being delivered, and God using him in a nice way. So to encourage him, give the Lord a mighty hand of praise. Very good. Praise the Lord. Hallelujah. Secondly, Mogal Babarino, आमची टीम आसा पळय ती आमचे worship team, praise and worship team. गेले ते सोणवरा हांव आनी ब्रदर क्रिस्टोफर दोगूय ना पूण आमी दोगूय ना ते खरे बट द टीम द वे स्टार्टींग आमचो ब्रदर हॅम्बर्ट मागीर आमची भयण एलिसा झीथा मेशा मागीर आमचो भाव उदय हे सगळे एकठांय जावन दे गिव सच अ ब्युटिफूल कितें म्हणटा तें एक सेटअप ब्युटिफूल वर्शीप एटमॉस्फियर देवाचे आसणे गॉड्स प्रेझन्स वॉज सीन इन दीस प्लेस एंड रियली God's name was being glorified through these young people who were preaching, proclaiming and worshipping the name of God. I want you to give a big hand for the glory of God for these people. Hallelujah. Praise the Lord. Mogal Babarino, गेले ते 2 सुमान पहिले आम्ही preaching करता तेन्ना आमचो तो एक स्पीकर पिड्यार जालो. सो हांवें चिंतलें कितें काबार आतां स्पीकर आमचे पिड्यार जाले हे फुडें म्हणटा आमकां बरो व्हडलो बजेट दवरचो पडटलो कित्याक म्हळ्यार तसलो स्पीकर एम्प्लिफायर हें तें रेडी कर म्हळ्यार उणेंच एक 2 लाखाचो बजेट बा जाता हांवें देवाक सांगलें सायबा तुजी खुशी जावं दी आनी तुजेच खुशये प्रमाणे जावं दी म्हूण देवाक सांगलेलें दॅट टायम म्हणली त्याच दिसा यार सो लास्ट 2 सॅटर्डे पयलीं सांगलें तुमकां स्पीकर सामके काबार जाल्ले स्पीकर टोटली फिनिश एवरीथींग वॉज ओवर आनी इतलें जाल्लें कितें की 2 स्पीकर आमचे ऑफिसान आसा रिपेर जावंक ना हांगाचे 2 स्पीकर पिड्यार जाले
एक 1000 वॉट्साचो एम्प्लिफायर म्हणटा तो आमचो एक एम्प्लिफायर खांदोली ते सायडीक एक जाग्याचेर बेश्टेत पडलेलें असलें. हें सगळें रिऑर्गनायज करपाक आमचे लागीं कांयच जावंक ना. पूण मोगाळ बाबून न्हू त्या दिसा एनावन्स केलें की कोणा लागीं कितें हेल्प जाता पळय तें हेल्प करा म्हणून. त्या दिसा प्रोग्राम काबार जायना फुडें एकटे भयणीन म्हणटा तें इमिजिएटली येवन 5000 हेल्प केलो. तेजे उपरांत मागीर आनी एकटे भयणीन म्हणटा तें ब्रदर आय वील कम एंड गिव यू 15,000 म्हूण सांगलेलें. आनी ताचे उपरांत खरें पळोवपाक गेल्यार 15,000 दिता म्हूण सांगलेलें ते भयणीन निमणे 25,000 दिली आमकां. एंड द बेस्ट पार्ट इज दॅट हे दुडू घेवन हे पयशे घेवन जेन्ना आमी हे सावंड इंजिनियरा कडेन आमी गेले ते सावंड इंजिनियरान हे स्पिकर ओपर करून चॅक केले उपरांत म्हणपा लागलो ब्रदर म्हणपा लागलो हो ह्या स्पिकरांनी म्हणपा लागलो फकत तो सावंड कॉयल गेला सो तुका टेन्शन घेवपाची कांयच गरज ना. स्पिकर्स सगळे तुजे बरे आसा कांयच पिड्यार जावंक ना. हे सगळें रेडी करून हांव तुमकां दिता म्हणून मोगाळ बाबरेनो हे 2 स्पिकर्स आनीक 2 स्पिकर आमी पिकअप करपाचे उरले. हे 2 स्पिकर्स सामके परफेक्टली रेडी करून एम्प्लिफायर आमच्या हातीन पावलो. 2 स्पिकर्स ते रेडी जाले आनी हे मोगाळ बाबनो द थिंग इज वॉट जे खंय आमकां 2 लाख मोडपाची गरज आसली थंय आमकां 30,000 म्हणटा तें सगळें काम आमचें काबार जालें. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. आनी गेले वर्स या ऑलमोस्ट फ्रॉम लास्ट इयर आमचो असलो एक मायक आसतालो. हांव असलोच तो मायक कॉलर मायक यूज करतालो. तो मायक म्हणटा तो सामको पिड्यार जावंक लागलो आनी एक टायम आयलो की तो मायक सामकोच पिड्यार जालो गोमंत विद्या निकेतन हॉलान यूज करता तेन्ना. ताचे उपरांत आमचे लागीं तो मायक नासलो आनी तुमी पळयलो आसतलो म्हाका हांव तो हँड मायक घेवन यूज करतालो. आनी तशेंच उरलें कित्याक हो मायक एक घेतलो जाल्यार उणेंच म्हणटा तें 50,000 पुणी आमकां जाय हो एक मायक घेतलो जाल्यार. सो आमी तशेंच दवरलें कित्याक म्हणल्यार आमचो बजेट तितलो नासलो. सो आतां रिसंटली आतां लास्ट सॅटर्डे जेन्ना हांव बँगलोर गेल्लो एक प्रोग्रामूय म्हाजो जालो थंय दुसरी थोडी कामां आसली तेंय करून आयलो. तेन्ना उलयता तेन्ना वेरोनिका मेरी म्हणून एकटी आमची एकटी भयण थंय टीम मेंबर थंय आसा तेजे लागीं उलयतना सडनली हे मायकाची खबर आयली आनी ताका सांगलें बाय गो अशें जालां. ताकाच लागून म्हणलें तो कॉलर मायक आमचे लागीं ना. कॉलर मायक आमचे लागीं ना. सो रोखडेच ते म्हणपा लागले ब्रदर असलो कॉलर मायक घेतलो जाल्यार कितले पयशे पडटले कितले दुडू जातले म्हूण सांगलें ताका. तेन्ना मोगाळ बाबरी न्हू तेन्ना ताका सांगलें बायगो म्हणलें 35,000 सून सुरू जावन ऑलमोस्ट 50-60 पासून तेंकोंक शकता. डिपेंड्स आमचो टायम कितें आसा पळय तो. तेणें सट्ट करून ताणें एक उतर सांगलें म्हाका ब्रदर म्हणपा लागलें तूं गोंया वच. तूं गोंयां गेल्ले उपरांत 2 दिसान म्हणपा लागलें ते पयशे तुका हांव धाडटां आनी तूं मायक बेगीन घे गोंयां. हांव गोंयां येवन ब्रदर क्रिस्टोफराक सांगलें ब्रदर तो मायक ऑनलायन चॅक कर कितले पयशे पडटा पळय ते. मोगाळ बाबरेनो ऑनलायन चॅक करता तेन्ना ऑलमोस्ट 50,000 ह्या मायकाक 50,000 49,500-800 अशें कितें पडटा ऑनलायन चॅक केलें तेन्ना एमेझॉनाचेर. मागीर ब्रदराक सांगलें हांवें आमचे डिलर आमचो एकलो डिलर आसा त्या डिलरा लागीं वच सेम मॉडल नंबर सगळें कितें पळय तें खबर काड आनी यो म्हणो. मोगाळ बाबरीनो भाव क्रिस्टोफर त्या डिलरा लागीं गेलो ताचे लागीं तो उलयलो आनी त्या मनशान त्या डिलरान होच मायक आमकां 35,500 रुपयांक म्हणटा तें हो मायक आमकां दिलो. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मागीर ते भयणीन बेंगलोरसून 40,000 आमकां धाडून दिले. तातूंत म्हणटा ते 35,000 ते मायकाक फारीक करून उरलेले पयशे आमी ऑफरिंगेक घालून आमचे देवाचे वावर आमी फुडें चलयत आसा. मोगाळ बाबरेनो तुमची असली बरी मनां तुमचो असलो लोक ते जे कोण देवाचे वावर वळखून घेता तुमी देवाचें मंदीर बांदता म्हणटकूच देव तुमचें घर तुमचो घराबो तुमची फामील देव वाडोवन भरोवन वतयतलो. आनी इन अ व्हेरी स्पेशल वे आय वूड लायक टू थँक सिस्टर सलिटा मागीर आमचे सिस्टर जोसफीन रायट
Elisa, Sister Josephine. So lots of people, I really can't gather the names. तोंडान वळखता सगल्यांक, पूण हांव वळखो ना वळखो सर्गीचो बाप तुमकां वळखता. And he will bless you, and you will see that when he blesses you, you overflow in your blessings. So much so म्हणटा तें बरें पावसान बाबय एके जाग्याचेर भरपूर उदक जाता तेन्ना लोक कितें करता, तांच्या लागीं चलोंक जायना त्या उदकान, लोक मागीर पेंवंक लागता थिंगा, स्विमींग करूंक लागता. त्याच भाशेन तुमच्या जिवितांत जेन्ना देव तुमकां आशिर्वादाच्या नदयेन तुमकां बुडोवन काडटलो तेन्ना तुमी चलची ना, तुमी तेन्ना त्या आशिर्वादान पेंवंक लागतली. यू विल बी स्विमींग इन दॅट ब्लेसिंग दॅट गॉड इज गिविंग यू. हालेलुया. God bless these people. God bless each and every one of you. Hallelujah. Come on, hallelujah. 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 आणि एक बरी खबर म्हणल्यार आमच्या मिनिस्ट्रीन आमी पळयता की आमचे म्युजिशियन्स, आमचे प्रेज एंड वर्शीप लिडर कशे वाडत आसा. पेंजीम एक टीम आसा ती बरी वाडटा. हांगा आमचो ब्रदर हॅम्बर्ट पवित्र देवाचे उतर परगटूंक म्हणटा तो एक नवो प्रिचर आमचे मोदी हांगा उत्पन्न जाल्लो आसा. आनी ताची टिचींग, ताची प्रिचींग सामकी मॅच्युअर्ड, सामके बरे लेवलाचेर तो देवाचें उतर दिता. सो फ्रॉम द बिगिनींग जेन्नासून म्हणटा तें हांवें म्हजी मिनिस्ट्री 22 years 24 years वर्सां पयलीं हांवें सुरू केल्ली तेन्नासून म्हजी म्हणटा तें एक क्वॉलिटी आसली. कितें म्हणून म्हाजे बरो आसा पळय ती तांकां सगल्यांक त्याच प्लॅटफॉर्माचेर वाडोवपाचें, त्याच लेवलाचेर तांकां वाडोवंक दिवपाचें आनी ताचे वयर वचूंक म्हणटा तें हांवें तांकां हेल्प केल्लें आसा. एंड टुडे आय एम हॅपी एंड ग्लॅड की आमचे मिनिस्ट्रीन म्हणटा तें इट हॅज नॉट स्टॉप्ड, it is still continuing, and preachers and ministers of God are being born in Shalom Life Foundation. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. And our greatest desire is these people go to the ends of the earth and preach the word of God. Amen. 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 Hallelujah. आता टेस्टिमनी आयकताना इतली बरी दिसताली. सिस्टर सलिता टेन आपणाची टेस्टिमनी दिली, मागीर सिस्टर एलिझान आपणाची टेस्टिमनी दिली. जें खंय तें मागणें करूंक वयता, कोणाचेर ताणें मागणें केल्लें आसा. ही दिल्या ती ताणें एक 2 टेस्टिमनी, ताच्या लागीं 100 म्हणटा टेस्टिमनी पडलेली आसा की तें मागणें करून कितले लोकांचें कितें बरें जाल्लें आसा, कितें बरें जाल्लें आसा. आनी तेंच न्हू तरेतरेची पिकवणी जाल्ली आसा पळय ती. मोगळ बाबरी न्हू, इट इज नॉट दॅट उमके आमचे देवाचे वावराडे आसा पळय ते सिस्टर सेलिटर जावं ना, आमचे लिस्टर्स जावं ना, ब्रदर क्रिस्टोफर जावं ना, ब्रदर हॅम्बर्ट जावं ना, एबिनेझर जावं, नो, इट इज you and I all have been called for this sort of an activity in union with Christ Jesus. देवान आमकां विचून काडला. Yes or no? Come on, yes or no? Yes, देवान आमकां विचून काडला. I will tell you from the Bible. Take the word of God from the book of John, chapter 15, verse 16. John chapter 15, verse 16. पवित्र पुस्तक आमच्या लागीं कितें उलयता पळय तें आमी आयकून घेवया. आमचो जेजू आमकां कितें सांगता आयकून घेवया. John chapter 15, verse 16. You didn't choose me. आयकून घे. पवित्र पुस्तक म्हणटा जेजू म्हणटा तुवें म्हाका विचून काडूंक ना म्हणटा. म्हणल्यार कितें, आमी म्हणटा आमी देवाक विचून काडूंक ना. मागीर I chose you. आय चोज यू म्हणल्यार कितें, हांवें तुका विचून काडला. मागीर I appointed you to go and produce lasting fruit. तुका म्हणटा हांवें अपॉयंट केल्लो आसा, तुका विचून म्हणटा तुका नियम केल्लो आसा. कित्याक म्हणटा, वचून म्हणटा बरी फळां उत्पन्न करचे खातीर. Amen. Come on, amen. Hallelujah. So देवान आमकां विचून काडला. देवान आमकां विचून काडला. कित्याक विचून काडला? फळां दिवचे खातीर. फळां 2 तरेचे आसा. एक म्हणटा तें कुसलोलें फळ आनी एक म्हणटा तें बरें फळ. एक कुसलोलें फळ आसता पळय तें म्हणटा तें बाजारान कोण विकना आनी घरान कोण खायना, ताका वॅल्यू ना, ती म्हणटा ती भायर उडयल्ली जाता, तांकां कचऱ्यान उडयता. पूण बरीं फळां आसा पळय तांकां लोक खातात आनी ताची बियो घेवन म्हणटा तांच्या गार्डनान ना आनी खंय पासून ते बऱ्या जाग्याचेर उडयतात आनी थंय ती बी म्हणटा ती मातयेन गेल्ले उपरांत थंय एक बरें झाड उत्पन्न जावन येता. हालेलुया. तेच भाशेन आमचें जिवीत. म्हाका बाबरीनो एबा जेजू म्हणटा आमकां की बाबा म्हणटा तुवें म्हाका विचून काडूंक ना म्हणटा, तुवें म्हाका विचून काडूंक ना, पूण तुका
हांवें विचून काडला. म्हणल्यार देवान जेन्ना आमकां विचून काडला न्हू, देवाक बरीच खबर आसा आमी कसलीं मनशां जातलीं, आमी कसलीं पोरजां आसतलीं, आमची दुर्बळकाय कितें, आमची स्ट्रेंथ कितें, आमी कितें करतलीं, आमी कितें करची ना, आमी कितले पावट पडटलीं, कितले पावट उठटलीं, कितली तरेची कसली तरेची पातकां करतलीं, कसले तरेचे चुकी वायटीन म्हणटा ते आमी इनवॉल्व जातलीं, आमचे दुर्बळकाय कितें आसतले, आमचे तरेचे ते प्रॉब्लम्स कॉम्प्लिकेशन कितें आसतलें, आमी कितलीं देवा लागीं आसतलीं, आमी कितलीं मागणें करूंक पावतलीं, आमी कितलीं देवा कडची पयस वयतलीं, कसले तरेचे एक्टिविटीजान आमी इनवॉल्व जातलीं, कसले तरेचे बरें कामां आमी करतलीं, तितलीं म्हणटा तें देवाक खबर पयलेंच आसलें. इतलें सगळें जाणा जावन पासून देवान आमकां ह्या संवसारान धाडलो, कित्याक देवान तुजो आनी म्हजो मोग त्या भशेन केल्लो आसा. आमकां ह्या संवसारान धाडला विथ वन फेथ, एक फेथ की गॉड हॅज नॉट लुक्ड इन टू अ विकनस. आमच्या विकनसाचेर देवान नदर मारूंक ना. त्या देवाक एक भरवंसो की there is a hope that is there in Christ Jesus with regards to you and to me, that despite of all this weakness, despite of all these problems, despite of all these complications, despite of all that what this person is, I will still send him on the face of the earth. I will choose him for my name. I will choose her for my glory, and I will see that they do my will. म्हण हे भशेन देवान अभिषेक करून तुका आनी म्हाका ह्या संवसारान धाडला with one hope, that we will do God's will and bring glory to the name of God. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. You know why? The Lord speaks in the book of Jeremiah. Take the word of God from the book of Jeremiah, chapter 1, verses 5 and 6. Just read that. Just listen carefully. I couldn't get Jeremiah chapter 1, verse 5 and 6. What's on get? Before I formed you in the womb, म्हणल्यार तुका हांवें भितर तुज्या आवयच्या कोसव्यान म्हणटा तें रोचून काडचे पयलीं म्हणटा, म्हणल्यार कन्सीव जावचे पयलेंच म्हणटा I knew you. आय न्यू यू, म्हणल्यार ताचे पयलींसून म्हणून हांव तुका वळखता. तूं आवयच्या कुसव्यान कन्सीव जावचे पयलींसून म्हणटा हांव तुका वळखता. मागीर Before you were born, I set you apart. बिफोर यू वर बॉर्न म्हणल्यार कितें, तूं जल्मून येवचे पयलीं म्हणटा आय हॅव सेट यू अपार्ट. म्हणल्यार कितें, आय हॅव एनॉयंटेड यू, तुका अभिषेकीत हांवें केल्लो आसा म्हणटा. इफ यू सी अनदर वर्जन ऑफ इट, जस्ट रीड अनदर वर्जन and get more clarity on it. Just read that. Before I formed you in the womb, I knew you. So before तू आवयच्या कुसव्यान कन्सीव जावचे पयलीं म्हणटा हांव तुका बरे भशेन वळखता. फर्स्ट. मागीर Before you were born, तूं म्हणल्यार ह्या संवसारान जल्मून येवचे पयलीं म्हणटा I sanctified you. आय सॅंक्टिफायड यू, म्हणल्यार कितें, तुका हांवें पवित्र केल्लो आसा, तुका अभिषेकीत केल्लो आसा. कित्याक? वाय? I ordained you a prophet to the nations. आय ordained you, तुका म्हणटा पवित्र केलो, तुका अभिषेकीत केलो, तुका अपॉइंटमेंट दिलें. कितें म्हणो, एक देवाचो वावराडी म्हणो, देवाचो प्रवादी म्हणो, देवाचो वावराडी म्हणल्यार देवाचे वावर करता तसली पोरजां म्हणटा, देवाचे खास पोरजां म्हणटा. देवान तुका आनी म्हाका हे संवसारान वेचून हे संवसारान धाडलेलो आसा. आमेन. हालेलुया. मोगल भाव भयणीनो, आयकून घे पयले सुवातेर, इफ यू आर हियर, आयज तर तूं हांगा आसा जाल्यार देवाचें उतर तूं आयकता, मे बी टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर तूं देवाचें उतर तर तूं आयकता आनी हें उतर तुज्या कानांनी पडटा जाल्यार रिमेंबर वन थिंग, देवाची बरी मोठी एक येवजण आसा तुज्या जिवितांत. आनी आयच्या दिसा देव तुका सांगूंक सोदता की तुवें देवाक वेचून काडूंक ना, देवान तुका वेचून काडला, तुका अभिषेकीत केला. म्हणल्यार तूं आवयच्या कुसव्यान म्हणल्यार तुजी आवय बापूय ती काजार जाले आसतली, मे बी दे जस्ट मॅरीड, आनी तूं म्हणटा तुज्या आवयच्या कुसव्यान कन्सीव पासून जावंक ना, तेन्ना पासून म्हणटा देवान ऑलरेडी म्हणटा तें तुजें नांव बरोवन दवरलें, ताजी येवजण प्लॅनिंग सगळें बरोवन दवरलें, तुका कितें भशेन ह्या संवसारान धाडचो आसा. म्हणल्यार देवाक सगळें बरी जाणवाय. कितें म्हणो, ह्या संवसारान देव तुका आनी म्हाका, म्हणल्यार फॉर एग्जाम्पल तुका
ह्या संवसारान देवान तुका ह्या संवसारान धाडचो आसा. मागीर तुका ह्या संवसारान धाडले उपरांत ह्या संवसारान कितें भाशेन तूं वाडटलो, कितें भाशेन तूं वाडटलें, कसले तरेचे विकनेस आसतले, कसले तरेचे प्रॉब्लम आसतले, कसले तरेची ताळणी आसतल्यो, कसले तरेची परिस्थिती आसतल्यो, हें सगळें म्हणटा तें देव आपणाच्या टायम लायनान सगळें पळोवन घेता. आनी तेजे उपरांत देव हेंय पळयता कितले तरेची दुर्बळकाय तुका आसा, तूं कितले पडटलो, कितले उठटलो, कसले चूक करतलो, कसले वायट करतलो, कितलो तूं देवाचाराक लागीं वयतलो, कितलो तूं देंवचाराक तुज्या हांक्यान घेवन भोंवतलो, कितलो तूं देवा लागीं आसतलो ना, कितलो तूं देवा कडच्यान पयस आसतलो, हें सगळें देव सगळें आपणाच्या नदरेन म्हणल्यार पास्ट प्रेझंट फ्युचर सगळें देव पळयता. आनी हें सगळें पळोवन पासून स्टील देवाक जाय जाल्यार देवान सांगपाक ना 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 हो एक बरो व्हडलो बेवडो जावपाचो आसा, ना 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 हो व्हडलो एक ड्रग एडिक्ट जावपाचो आसा, ना हो एकलो सामको एक प्रोस्टिट्यूट जावचें आसा, ना हो एक तसलो तरेचो प्रोस्टिट्यूशनान आसतलो, ना हो एक तरेचो म्हणटा तो म्हजें नांव ह्या संवसारान पिड्यार करतलो, एका धाडना तो बरो, एका तसोच दवरया, एका धाडना तो बरो, अशें म्हण देवान करूंक जातालें. बट नो, देवान तशें करूंक ना. गॉड स्टील प्रिफर्ड टू सेंड यू. He still preferred to send me. He still preferred to send all of us for a purpose and for a reason. He sent us one thing. पयलो धाडला कित्याक देवान तुजो आनी म्हजो मोग म्हणटा तो खेरीत भाशेन देवान केल्लो आसा. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक बरीच खबर आसा आमची परिस्थिती कितें भाशेन आमी पडटलीं, कितें भाशेन आमी उठटलीं, कितें भाशेन आमचें कितें जावचें आसा हें सगळें देवाक बरेच खबर आसली. इतलें जाणा जावन पासून देवान आमकां ह्या संवसारान धाडलो की देवाक आमचे विशय एक भरवंसो आसा, एक होप आसा की हो मनीस ना ही वस्तरी, ना ही चेडो, ना हें बायल, ना हो दादलो ह्या संवसारान कितेंय तेजी ती परिस्थिती जावं दी, कोणूय तो जावं दी, कसलोय जातीचो जावं दी, कसलोय कातीचो जावं दी, कितेंय तो जावं दी, बट वन थिंग फॉर शुअर, हाचे वरवीं म्हाजे नांवाक महिमा मेळचे आसा आनी तें कंपल्सरी मेळटलें. Amen. Amen. Hallelujah. If you are sitting here, remember one thing. If you are here listening to the word of God, remember one thing. There is a very, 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 very big plan of God in your life. Through you, God's name will be glorified on earth as well as in heaven. Amen. Hallelujah. You are a prophet chosen by God for your family, for your village, for your ward, for your city, and for your town and for your country. You have been chosen by God for a purpose and for a reason. You are an extension of God's hand. You are an extension of God's healing hand. You are an extension of God's delivering hand. You are an extension to the name of Jesus. Hallelujah. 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 Praise the Lord. My dear brothers and sisters, Pekoni Sambandhit, I would like to tell you one thing. That let's take the word of God from the book of Proverbs chapter 4 verse 20. Read 20, 21. Yeah. My son, give attention to my words. आयकून घे म्हणटा म्हजे पुत्र, म्हजे उतराक म्हणटा बरो थाळो दी, आयकून घे म्हणटा पाळो दी. Incline your ear to my sayings. तुझे कान म्हणटा हांव सांगता पळय तितलेकूय म्हणटा तुजे ते कान दवर म्हणटा, कान धरून म्हणटा आयकून घे. देन Do not let them depart from your eyes. चुकोन पासून म्हणटा तुज्या नदरे कडल्यान म्हणटा हे देवाचें उतर पयस करिनाका. Keep them in the midst of your heart. तुजे काळजान म्हणटा, काळजाचे मोदी म्हणटा, काळजान म्हणटा तें लिपोवन दवर. For they are life to those who find them. म्हणटा ते जे कोणाक हे मेळटा पळय तांकां जिवीत मेळटा. And health to all their flesh. And health to all the flesh. सगळे ताचे कुडीक म्हणटा पेखवणी. हालेलुया. हालेलुया. मोगळ बाबरेनो सगळे म्हणटा तें देवाचे उतरान लिपलोलें आसा. पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? Just read it once again. My son, give attention to my words. म्हणलें कितें? म्हाजे उतर म्हणटा, म्हाजे उतरांक म्हणटा
आयकून घे, पाळो दी, निग्लेक्ट करी नाका, केअरलेस रावं नाका. तूं तर देवाचें उतर आयकता जाल्यार त्या देवाच्या उतराक तूं खालतो जा म्हणटा. आनी ह्या देवाच्या उतराची तुजी नदर आसा पळय, तूं तर देवाचें उतर घरा वाचता. हें उतर तूं जितलो तुवें वाचता पळय, डोंट गेट डिस्टर्ब्ड, केअरलेस जायनाका, हें तें करिनाका. तुजी नदर ती देवाच्या उतराचेर आसा पळय, ती चुकून बसून तुजी नदर त्या देवाच्या उतरा वयल्यान हटयनाका. जस्ट रीड द कंटिन्यू नाव. Incline your ear to my sayings. Do not let them depart from your eyes. Let it not depart from your eyes. तुझ्या दोळ्यां कडच्यान केन्नाच देवाचें उतर पयस जावचें न्हय. Then Keep them in the midst of your heart. तुजे काळजाचे खोळायेन म्हणटा ते लिपोवन दवर. For they, काळजाचे खोळायेन ती आसूंदी म्हणटा. कित्याक म्हणटा? ह्याच देवाच्या उतरा वरवीं म्हणटा. कंटिन्यू. for they are life to those who find them. ते जे कोणाक म्हणटा हे देवाचे उतर फावो जाता. कशें फावो जाता? आयकता तेन्ना, वाचता तेन्ना, उलयता तेन्ना म्हणटा तरेतरेचे भाशेन म्हणटा देवाचें उतर एके मनशाक फावो जाता. आतां तुमकां देवाचें उतर हांगा हे प्रिचिंगे वरवीं फावो जाता. घरा वेता तेन्ना हेंच देवाचें उतर तुमकां पवित्र पुस्तका वरवीं फावो जातलें. ना मागीर केन्ना ग्लोरी टीव्ही घालता तेन्ना हें देवाचें उतर ग्लोरी टीव्ही वरवीं तुका फावो जातलें. ना दुसरे खंयचे रोफे टीव्ही ना मे बी एनी अदर टेलिव्हिजन्स तांचे देवाचें उतर त्या टीव्हीचेर वरवीं देवाचें उतर म्हणटा तें खूब जाण प्रिचर्स देवाचें उतर पुरगटा. हें देवाचें उतर त्या टेलिव्हिजना वरवीं तुका तें फावो जातलें. म्हणल्यार कानांतल्यान तें आयकून घेतलीं देवाचें उतर. सो एक म्हणटा तें कानान आयकून घेतलीं. दुसरें म्हणटा देवाचें उतर आमकां पवित्र पुस्तका वरवीं आमकां मेळटलें. केन्ना केन्ना देवाचें उतर आमी वाचूंक लागता तेन्ना, व्हडल्यान वाचता तेन्ना आमच्या तोंडांतल्यान म्हणटा देवाचें उतर आमी उच्चारूंक लागता. आनी हे भशेन जाता कितें? कानांतल्यान देवाचें उतर भितर देंवता, दोळ्यांतल्यान देवाचें उतर भितर देंवता. आनी हें देंवले उपरांत आमचे भितर हें देवाचें उतर देंवले उपरांत वचोन तेजो हार्ड डिस्क म्हणटा तें खंय आसा? काळजान आसा. आनी ते काळजाचे खोलायेन तो उरता. आतां पळय केन्ना केन्ना मोबायलान एक फोटो काडटा आमी, केन्ना केन्ना मोबायलान कितें रिकॉर्ड करता हांव. रिकॉर्ड करता तेन्ना खंय तरी वचून तें सेव जाता. फोटो काडटा तेन्ना खंय ना खंय तें सेव जाता. एक डिस्क आसा, एक जागो आसता, सेविंग स्पेस. तो तेच भशेन कंप्युटराचेर काम करता तेन्ना एक हार्ड डिस्क म्हूण एक जागो आसता, थंय तें म्हणटा सगळें स्टोर जाता. तेच भशेन काळजान एक जागो आसा. आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा हें जें तूं देवाचें उतर आयकता पळय, वाचता पळय, पळयता पळय, हें सगळें म्हणटा तुज्या काळजाचे खोलायेन तें लिपोवन दवर. कित्याक जे कोणाक हें देवाचें उतर हे भाशेन हे वाटेन हे भाशेन आनी हे भाशेन फावो जाता तांकां म्हणटा फर्स्ट जिवीत फावो जाता. आनी सेकंड म्हणटा तांचे कुडीक म्हणटा पेखवणी फावो जाता. ताळयो पेटोवन देवाक आर्गां वखाणी दिवया. सिंपल पवित्र कशी मेळची, पेखवणी कशी मेळची, पेखवणी कितें भाशेन घेवचें. जितलें खालती जावन पाळो दितलीं ना पाळो दिवन खालती जातलीं, देवाचे उतरा प्रमाणे आमी जिवितांत चलूंक लागतलीं. तितलें म्हणटा देवाचें उतर आमच्या कुडींतल्यान आमच्या भितरल्यानसून वावरूंक लागतलें. आनी ह्याच देवाच्या उतरा वरवीं आमकां जिवीत फावो जातलें. हालेलुया, कम ऑन, हालेलुया. जिवीत आनी पेखवणी दोन आमचें जिवीत, आमचें लायफ. आतां जिवीत आसा, आतां लायफ आसा. एक भुरगो स्कॉलाक वता ना, कोण कॉलेजीक वयता, कोण कामाक वयता, समबडी इज गॉट मॅरीड, मागीर ते भुरगीं जाल्लीं आसा, कोणाचें बिजनस चलता, कोणाचें फायनान्शियल मॅटर आसा, कोणाचें कोर्ट मॅटर आसा, कोणाचें म्हणटा तें प्रमोशन मेळपाचें आसा, तें ऑल कोणाक भायर वचपाचें आसा, कोणाक विजा मेळपाचें आसा. तर कितें म्हणटा पवित्र पुस्तक कितें म्हणटा? जितलें म्हणटा जितलो ताचेर नियाळ कर, बेश्टे काळजाचे खोलायेन ते बेश्टे भरून दवर. तेन्नाच म्हणटा तुका जिवीत मेळटलें. म्हणल्यार कितें? Everything, maybe with regards to your studies, your career, your life, your future, your job, your finance, कितें आसा सगळें म्हणटा हें जाग्यार बसयतलें. कितें? देवाचें उतर तुजे भितर आसा पळय, हें देवाचें उतर म्हणटा हांकां सगल्यांक म्हणटा दारां उगडी करून एकान एक जाग्यार बसयतलें. तेंच न्हय, जेन्ना ह्या तुजे कुडीक म्हणटा तरेतरेचे दुर्बळकाय आसा, पिडा रोग सतायता, म्हणल्यार हेच देवाच्या उतरा वरवीं ह्याच देवाच्या उतरा वरवीं तुजी पिडा रोग बरें जावचें आसा. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. When it comes to life, let's go back. When it comes to life, जिविता संबंधीत आमी उलयता तेन्ना let's take the Joshua chapter 1
verse 8 and 9. Joshua chapter 1, verse 8 and 9. ऐकूया. This book of the law shall not depart from your mouth, ऐकून घे. देवाचे उतर म्हणटा तुझे तोंडांतले म्हणटा केन्नाच म्हणटा ते भायर सोरोनूय म्हणटा म्हळ्यार शेणचे न्हय म्हणटा सदांच तुज्या ओंठांचेर आसूं दी देवाचे उतर. मागीर but you shall meditate in it day and night, दीस रात म्हणटा ह्या देवाच्या उतराचेर तूं नियाळ कर. that you may observe to do according to all that is written in it. अशें नियाळ करता तेन्नाच तुका कळून येतलें कितें करचें आनी कितें करचें न्हय पळयता तेन्ना तुका कळून येतलें. मागीर For then you will make your way prosperous, तेन्नाच म्हणटा तुजी वाट सामकी जाग्यार बसली. यू विल मेक युअर वे प्रॉस्परस म्हणल्यार कितें कसले तरेचें उणेपण आसचें ना. सगळे तरेचे गिरेस्तकायेन तूं जियेतलो आनी मागीर and then you will have good success. and then you will have good success. तुका जोईत मेळटलें, येस मेळटलें, जोईत मेळटलें म्हणटा पवित्र पुस्तक. म्हणल्यार आमचें जिवीत, आमची जिविताची चावी खंय आसा म्हणल्यार देवाचे उतरान आसा. जितली म्हाका बाबा रे न्हू आयज काल म्हणटा तें लायफान अशें जाल्लें आसा कोण बरो ना ब्रदरीक फोन मार, कोण हॉस मार. म्हणल्यार कितें जे भशेन आमी रेस्टॉरंटार वचून एक 25 रुपया दिवन कॉफी दी रे म्हणल्यार तो एक कप कॉफी मेळटा पिलो कप उडयलो येयलो. हे भशेन म्हणटा तें आमचें क्रिस्ती जिवीत जाल्लें आसा. जेन्ना आमकां जेन्ना आमी आकांताक सांपडटा, त्रासाक सांपडटा, प्रॉब्लम जाता तेन्ना म्हणटा तें एका तेका फोन मारून रोखडे फोन मारून प्रॉब्लम सॉल्व करपाचें मिशीन कशें आमी प्रेस करून आमकां कितें जाय पळय तें झूप करून घेवन जालें सोल्युशन. तो कोण एकलो देवाचो वावराडी येयलो तो आपणाच्या भावार्था प्रमाणे मागणें करून वेता. पिडेस्त लोक बरो जाता, देवाक ती साक्षी जाता. एवरीथींग ऑल दीस थिंग फायन, बट फ्रॉम युअर लेवल वॉट आर यू डुईंग? तुज्या लेवलार तूं कितें करता? वाय सच अ लायफ? पवित्र पुस्तक आमकां क्लियर सांगून दिता कितें म्हणून. डोंट बी डिपेंडंट हियर एंड दे, बी डिपेंडंट ऑन ओनली वन थिंग. जिवीत तुका तर बरें जिवीत जाय देवाचे उतरांत लिपलोलें आसा. बरी पिकवणी जाय देवाचे उतरान लिपलोलें आसा. गो टू Psalms 107 verse 20. पवित्र पुस्तक कितें सांगता पिकवणी संबंधीत? पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता आयकून घेवया. Psalms 107 verse 20. He sent his word म्हळ्यार ताणें ताचें उतर धाडून म्हणटा and healed them. उतर धाडून म्हळ्यार देवान ताचें उतर धाडून म्हणटा पिकवणी दिली आनी and delivered them from their destructions. म्हळ्यार तांचे नाश निसंटन जावचें आसलें ना, ती जे खंयचे फोंडान वेची आसली तातूंतलो म्हणटा देवान तांकां निवारलो. कसो? देवाच्या उतरा वरवीं. आमेन. हालेलुया, हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. म्हाका बाबा न्हू खूब जाण जेन्ना कावन्सिलिंगेक बाय येता आपणाचे प्रॉब्लम सांगता तेन्ना म्हाका बाबा तो प्रॉब्लम सांगता तेन्ना कळून येता कसले प्रॉब्लम कित्याक ते कश्टवतात कितें पळय तें. पूण खूब जाणां लागीं मागता जाता तेन्ना कसले तरेची तूं मागणें करता, कितें भशेन तूं मागणें करता, कसलें मागणें तुजें चलता, कितें भशेन तूं मागणें करता, कितलो वेळ आनी टायम तूं दिता. म्हणल्यार विचारता तेन्ना म्हाका बाबा न्हू पूण तूं जें मागणें करता पळय ताका देवाची उतराची इफ यू डोंट हॅव द बॅकअप ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड then every prayer that you're doing is a waste, useless. But मोगल बाबरे नो खरे मागणे म्हणटा ते कितें देवाची उतरांत लिपलोलें आसा. हे देवाचे उतर सादारणशें उतर न्हय. कित्याक मोगल बाबरे नो पवित्र पुस्तक आमकां म्हणटा देव जेजू म्हणटा अरे बाबा तुजे लागीं तर भावार्थ आसा न्हू, जस्ट लायक द स्मॉल मस्टर्ड सीड. तितलो भावार्थ तुजे लागीं आसल्या पुरो. तूं त्या दोंगराक सांग हांगातलो उठ आनी त्या सायडीन वच म्हळ्यार तो दोंगर थंयसान उठून म्हणटा दुसऱ्या जाग्याचेर वयतलो. म्हळ्यार देव आमकां कितें सांगूंक सोदता म्हळ्यार हे दोंगरा सारके आसा पळय ते व्हडल्यांतले व्हडले व्हडले प्रश्न हुकूम दिता तेन्ना जेसूच्या नांवान हुकूम दिता तेन्ना ते थंयचे हटतले, थंयचे पयस जातले. आतांच आयज आमी 2-3 टेस्टिमनी आयकल्या. हे टेस्टिमनीन कितें जाल्लें आसा मोठ्यांतले मोठे प्रॉब्लम्स, व्हडल्यांतले व्हडले प्रॉब्लम्स कशें तांच्यांनी देवाचे उतरां वरवीं देवाचे उतरां उदेशी म्हणटा तें हे प्रॉब्लम्स तांच्यांनी पयस केल्ले आसा. आनी हें जाता कशें आमकां भावार्थ जाय. आनी पवित्र पुस्तकूय आमकां कितें म्हणटा Romans 10:17 फेथ कम्स. भावार्थ कसो येता? फेथ कम्स बाय हियरिंग अँड हियरिंग ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. जितले म्हणटा आमी देवाचे उतर आयकतलीं आयकतलीं आयकतलीं
देवाची उतराची साक्षी आयकतली आयकतली तितलोय म्हणटा आमकां भावार्थ मेळटलो आमचो भावार्थ वाडटलो आनी त्याच भावार्था वरवीं जेन्ना आमी आमच्या प्रश्नांक हुकूम दितलीं ते हुकूम तो केद्दाय व्हडलो दोंगरा सारको जावं दी तो दोंगर म्हणटा तो ऑटोमॅटिकली त्या जाग्या वयल्या हाडून म्हणटा दुसऱ्या जाग्यार वेतलो ना उदकान खंय तरी पडोवन वेतलो आनी तुजो रस्तो टोटली क्लियर जावन एक नव्या जाग्याचेर तूं पावतलो आमेन हालेलुया हालेलुया कित्याक देवाचें उतर मोगाळ बाबरेनो आयकून घे the Bible tells us very clearly Matthew 3:11 Matthew chapter 3 verse 11 कितें म्हणटा आयकून घे let's listen carefully I indeed baptize you with water unto repentance, right but he who is coming after me is mightier than I, whose sandals I am not worthy to carry. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. He will baptize you with the Holy Spirit and fire. म्हणजे जॉन द बॅप्टिस्ट कितें म्हणटा जेजूची खबर करता जेजूची खबर करता सांगता कितें जेजू जेन्ना येवचो आसा पळय तो जेन्ना येतलो पळय तो तुमकां सगळ्यांक अभिषेकीत करचो आसा कसो पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान म्हणटा तुमकां अभिषेकीत करता आसा कोण आतां जेजू जेजू येता तेन्ना पवित्र आत्म्यान आनी पवित्र आत्म्याच्या उज्यान म्हणटा तुमकां अभिषेकीत करचो आसा मोगाळ बाबरेनो गो टू जॉन 6:63 आयकून घे लेट्स गो टू जॉन 6:63 हे देवाचे उतरांक कितली पदवी आसा ते आमी पळोवन घेवया It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I speak to you are spirit and they are life. आयकून घे जेजू म्हणटा the words that I have spoken to you they are spirit and they are life. हांव उलयता पळय तें उतर ना उलयला पळय तें उतर म्हणटा तें आत्मो म्हणटा आनी जिवीत म्हणटा म्हणलें कितें पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकतलीं जेजूच्या तोंडांतल्यान आयिल्लें एक एक उतर आयकतलीं पवित्र पुस्तकान वाचता पळय तें देवाचें उतर आमी पळयतलीं आनी आयकतलीं ह्या देवाच्या उतरा वरवीं म्हणटा एक पवित्र आत्म्याचो अभिशेक उत्पन्न जावचो आसा ओके आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका वरवीं आमकां जिवीत मेळचें आसा आमेन जिवीत मेळचें आसा म्हणल्यार कितें आमचे कामाच्या जाग्यार बसतलें आमचे प्रमोशनाच्या जाग्यार बसतलें पासपोर्टीच्या जाग्यार बसतलें ट्रिपीच्या जाग्यार बसतलें कामाच्या जाग्यार बसतलें घरांतली प्रश्न सगळे जाग्यार बसतलें फायनान्शियल मॅटर्स जाग्यार बसतलें दीस इज वन पार्ट ऑफ इट जिविता संबंदीत कितें कितें आसा सगळें म्हणटा देवाचे उतरा उदेशी म्हणजे देवाचे उतर जेन्ना आमी आयकूंक लागतलीं देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक लागतलीं देवाच्या उतरा प्रमाणे चलूंक लागतलीं तेन्ना म्हणटा ह्या देवाच्या उतरा उदेशी म्हणटा एक अभिशेक उत्पन्न जावचो आसा हो देवाचो अभिशेक आसा पळय पवित्र आत्म्याचो अभिशेक आसा हो अभिशेक आमकां म्हणटा जिवीत दिता आनी जेजू कितें म्हणटा जॉन 10:10 हांव आयलां म्हणटा तुमकां जिवीत दिवचे खातीर कितलें जिवीत संपूर्ण जिवीत दिवचे खातीर आय केम दॅट यू मे हॅव लायफ इन अबंडन्स गिव द लॉर्ड द मायटी हँड ऑफ प्रेज हे सगळें जेजू देवाचे उतरा उद्देशी जावचें आसा टुडे गॉड इज अवेलेबल टू अस जीसस इज अवेलेबल टू अस ओके थ्रू हीज वर्ड ओके जेजू हे भशेन आमकां सांगता एक देवाच्या उतरा वरवीं हो अभिशेक उत्पन्न जाता ह्या अभिशेका वरवीं म्हणटा जिवीत आमकां फावो जाता आतां देवाचें उतर गो टू जेरमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 जेरमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 पवित्र पुस्तक कितें सांगता तें आयकून घे जेरमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 ही देवाची उतराचीच खबर करता आतां सद्याक हांव देवाचें उतर आतां आयकून घेवया कितें म्हणटा तें Does not my word burn like fire, says the Lord. पळय म्हणटा म्हाजें उतर म्हणटा आयकून घे देव कितें म्हणटा म्हाजें उतर म्हणटा एक उज्या सारकें म्हणटा ना उजो म्हणटा म्हाजें उतर म्हणटा उजो मागीर Is it not like a mighty hammer that smashes a rock to pieces? म्हणल्यार देवाचें उतर पळय कितें सांगता की देवाचें उतर म्हाजें उतर म्हणटा उज्या सारकें आसा कितें सारकें उज्या सारकें म्हणटा उज्या सारको म्हणटा देवाचें उतर आनी तें बेश्टें न्हू एक हातोडी सारको म्हाजें म्हणल्यार सांगप कितें देवाचें म्हाजें उतर म्हणटा उजो आनी तें सादारण न्हू हें देवाचें उतर आसा पळय उज्या सारकें आसा पळय एक मोठ्ठो हातोडी
आतां आमी पासून पळयलां आसतलें रस्त्याचेर काम करता तें बरे व्हडले व्हडले हातोडी ते उखलपाकूच 2 जाण जाय पडटले ते भाशेन उखलतात आनी मारता तेन्ना रस्ते फुट्टात खोडपां फुट्टात व्हडले व्हडले कितें फोडूंक जाय जाल्यार ते मोठे व्हडले हातोडी यूज करतात. सो देवाचें उतर म्हणटा हे भाशेन म्हणटा म्हजें उतर हे व्हडल्या हातोडी सारकें. पूण कितें आतां पूण ती हातोडी न्हय पूण ताची पावर ताची कॅपॅसिटी ताची शक्ती म्हणटा एक हातोडी सारकी. म्हणल्यार तूं एक तसली एक हातोडी एक खडपाचेर लोखंडाचेर खडपाचेर फातराचेर दोंगराचेर मारता तेन्ना थंय म्हणटा तें सगळें चकना चूर जावपाक जाय. आनी ते भाशेन म्हणटा हो हे म्हजें उतर जावन आसा एक उज्याची हातोडी कशी ज्या जाग्याचेर ही देवाची उतराची हातोडी देंवतली उज्याची हातोडी देंवतली त्या जाग्याचेर म्हळ्यार सगळें चकना चूर जावन म्हळ्यार चुरो जावन वचोंक जाय. आनी तेंच न्हय चुरो जाल्ले उपरांत तें जें कितें उज्यान भस्म जावपाक जाय तेंय भस्म जावन काबार जातलें आनी ताजे उपरांत तुजो रस्तो क्लियर. जे खंय तुवें वचोंक जाय तुजे प्रश्न क्लियर प्रॉब्लम क्लियर पिडा रोग क्लियर आसा तितलेंय तुजे विरुद्ध आसा पळय तितलेंय क्लियर एंड यू वील बी totally in peace and reach the destinations of your life. Amen. Amen. Hallelujah. This is the power in the word of God. So मोगाळ बाबरीनो जेन्ना केन्ना आमी देवाचे उतरा उदेशी कोणाचेर मागणें करता जावं एक कॅन्सर पेशंट जावं एक एड्स पेशंट ना ट्युबरक्लोसिस पेशंट कसलोय तो पेशंट जावं दी ते देवाचे उतरा वरवीं जेन्ना आमी तांचेर मागणें करूंक लागता इट्स लायक स्लोली म्हणटा तें. फॉर एग्जाम्पल आतां ह्या जाग्याचेर एक हातोडी घेतलो आनी मारीत रावता एक अर्दे वर हांव असोच तो मारीत उरलो जाल्यार त्या जाग्याचेर व्हडलो होल जातलो ना तो शिमीट ते कितें आसा सगळें फुटोन तुटोन मोडोन वयतलें. तेच भाशेन जितली आमी देवाच्या उतराचो उपयोग करतलीं जितले आमी देवाच्या उतराचो उपयोग करतलीं आमच्या जिवितान ना दुसऱ्यांच्या जिवितान तितलेंय म्हणटा तें देंवचारचें राज्य डॅमेज जावन येतलें. ती जी कितें देंवचारान तुजे विरुद्ध म्हजे भितर केल्लें आसा तितलेंय डॅमेज जावंक लागतली. तें जें कितें देंवचारान म्हणटा ती देंवचाराची येवजण आसा तुजे विरुद्ध आनी म्हजे भितर एकान एक म्हणटा तें डॅमेज जायत आसतलें एंड फिनीश. आनी जितली आमी देवाच्या उतराचो उपयोग करून डेली लेवलाचेर आमी देवाचे उतरा उद्देशान देवाच्या उतरा वरवीं मागणें करूंक लागतलीं. इट इज लायक एवरी नाव अंदर आमी मागणें करता देवाच्या उतराचेर आमी ती हातोडी मारल्या भाशेन मारीत आसतली मारून निमणें जातलें कितें देंवचार आसा पळय तो आमच्या जिवितान तो नान जातलो आनी ताची बांदपास कितें आसा पळय आमच्या कुटुंबान ते बांदपास सगळी लासून भस्म जावन आमच्या घरांत म्हणटा तो पवित्र आत्म्याचो उजवाड देवाची कृपा देवाची मोहिमा आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकान आमी जियोंक लागतले. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. Praise the Lord. So मोगाळ बाबरेनो I will like to tell you one thing. कितें सांगता म्हणल्यार ज्या जाग्याचेर आतां एक व्हडली ओनट आसा आनी थंयतली ती ओनटाची म्हणटा ती कितें तरी आमकां फोडून काडपाक जाय जाल्यार मोगाळ बाबरेनो एक डाक्टरचो स्पॅनर घेवन ना डाक्टरचो स्क्रू ड्रायव्हर घेवन ते ओंटेचेर मारले जाल्यार ते ओंटेचें म्हणटा तें कांयच जावपाक ना. एक व्हडली हातोडी घेवन येता तेन्ना एक 3-4 पावट तूं वणटेचेर मारता तेन्ना ती आख्खी ओनट पासून कोसळोन सकयल पडोंक शकता. तेच भाशेन आमच्या जिवितांत आमी मागणें करता तेन्ना आमची पुर्वजांनी शिकयल्लें मागणें आमची वडिलांनी शिकयल्लें मागणें आमची इगर्जेनी शिकयल्लें मागणें बारीक सिंपल मागणें आसा पळय देवाच्या उतराचो आदार नासतना देवाच्या उतराचो सपोर्ट नासतना थोडी मागणी आमच्या जिवितांत आसा. तेच मागणें आमकां 50 पावट 100 पावट 200 पावट 300 पावट करूंक लायता. तसलें मागणें सगळें सोडया देवाचें उतर हातीन घेवया. हें देवाचें उतर जावन आसा व्हडल्यांतली व्हडली कितें उज्याची हातोडी हें घेवन तुजे प्रश्नाचेर वचून मार थंय मोगाळ बाबणो थंय ते प्रश्न तुजे मुखार जावं एक दोंगर कसो आसूंक शकता ते घे आनी तेजेर मार तुजे मुखार आसा पळय तो दोंगर कोसळोन पडटलो आनी उज्यान भस्म जावन काबार जावन तुजे मुखार ते वयतले आनी तूं जैतिवंत जातलो तूं जैतिवंत जातलें आनी तुजे वरवीं तुजी कुटुंब म्हणटा ती आशिर्वादान अब्रामाच्या आशिर्वादान भरोन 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 वतले. Amen. Hallelujah. This is the power of the word of God. This is what we need. This is what we need in life. The need of the hour is the word of God. Hallelujah.
Hallelujah. So my dear brothers and sisters, देवाचे उतर आमी आयकलोलें आसा. देवाचें उतर आमकां सांगता कितें म्हूण सांगता की देवाच्या उतरांत सगळें आसा म्हूण सांगता. जिवीत देवाच्या उतरान आसा, पिकोवणी देवाच्या उतरान आसा. वॉट एल्स डू यू वॉन्ट? डिलिव्हरन्स देवाच्या उतरान आसा. एवरीथींग इज देर इन द वर्ड ऑफ गॉड. जेन्ना देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करूंक लागतलीं. म्हाका बाबून आयकून घे, केन्ना केन्ना अशें जाता की थोडो लोक पिकोवणी घेवन वयता आनी थोड्या वर्सांनी परत ती पिडा रोग तांकां लागता आनी म्हणटा 3-4 वर्सां पयलीं म्हणटा म्हाका पिकोवणी मेळिल्ली, आतां परत तें लागलें. कित्याक म्हणल्यार तेन्ना त्या भावार्थान तुका ती पिकोवणी फावो जाल्लें, ताचे उपरांत कितें केलां तुवें, त्या भावार्थान तुवें वाडचें परस म्हणटा तूं केरलेसली म्हणटा असो स्लायड जावन बॅक स्लायड जावन सकयल पडलो. तुवें जें कितें करचें आसलें तुवें तें करूंक ना. आतां देंवचाराक आमंत्रण दिल्लें आसा, ती पिडा रोग परत भितर सरल्या. नो, डोंट अलाव दॅट टू हॅपन इन युअर लायफ. Keep yourself posted and strengthened on the word of God. आयज म्हाका बाबरे न्हू देवाचें उतर आयकून घे. रिमेंबर वन थिंग, आयज तुमी देवाचें उतर आयकलां. येस और नो? येस और नो? This word of God through your ears has gone into your heart. तुजे काळजाचे खोळायन तें गेल्लें आसा. And from there it will be working in the directions of your life and in the direction of your healing. It will happen right now. Amen. Can we all pray now? चल सगळीं उबी रावया. सगळीं उबी रावया. आराधना मोगल बाबेनो आमी हे वेळार आयकलां पळय तें देवाचें उतर. आयज पर्यंत सपोज आमी देवाचें उतर सामकें फॉलो करूंक ना. मे बी सांगलां ते भाशेन पारंपारीक मेथड आमचें आसलें, आमच्या पुर्वजांनी वडिलांनी शिकयल्लें मागणें कांय चुकना, कांय चुकना. त्या तेंपार तेच भाशेन मागणें आसतालें, कित्याक तेन्ना देवाच्या उतराची नॉलेज चड नासली. सो जाता ते भाशेन देव मंदिराच्या वडिलांनी मागीर आमच्या वडिलांनी आमच्या पुर्वजांनी ज्या भाशेन तांच्या लागीं मागणें करूंक जालें, तांकां कोणें शिकयल्लें कितें भाशेन तांकां शिकयल्लें पळय त्याच लेवलाचेर ती वाडली आनी आमकांय तेंच शिकयलें. पूण आतां जेन्ना आमकां अदीक म्हायती मेळ्ळा, 100 वर्सां पयलीं जे भाशेन आयज पवित्र पुस्तक तुका आनी म्हाका फावो जाल्लें आसा, आयज एके घरान म्हणटा तें उणें 3-3, 4-4 बायबल आसा. आदल्या तेंपार 50 वर्सां पयलीं, 60 वर्सां पयलीं एक बायबल बसून एके घरान मेळनासलें. कित्याक तेन्ना म्हणटा तें बायबल म्हणटा तें फकत सेमिनरीन आसतालें आनी देव मंदिरान आसतालें. लोकांच्या घरान म्हणटा तें अशें प्रिंटींग केल्लें बायबल्स म्हणटा तें सोंपेपणी तशें मेळनासलें. आतां इजिली मेळटा. 1-2 हजार तरेचे बायबल आसा. एक एकट्याच्या घरान म्हणटा 3-3, 4-4 बायबल्स आसा. आनी हे भाशेन जाल्लें कितें म्हणल्यार देवाचे उतराची म्हायती आमकां अदीक मेळिल्ली आसा. आमच्या पुर्वजां परस, आमच्या वडिलां परस आमकां नॉलेज चड मेळ्ळा. आनी हे सगळें नॉलेज मेळ्ळे उपरांत आमी परतूय तीच आदली पारंपारीक पॅटर्न मागण्यांचे तर आमी फॉलो केले जाल्यार ती पिशेपणां. म्हाका बाबा जाणा 20 वर्सां पयलीं, एक 15-20 वर्सां पयलीं एक धाकटोसो फोन आसतालो, बॉक्स फोन. तुवें तें नंबर मारपाक जाय आनी मागीर फोन कॉल करपाक जाय. तें एक बॉक्स फोन. ताचे उपरांत म्हणटा तें स्मार्ट फोन्स आयले, व्हडले फोन आयले. तेजे उपरांत म्हणटा तें आनीक डेवलप्ड फोन आयले. म्हणल्यार आतां फोन कशे आसा, AI आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स म्हणून आयला फोनाचेर. तुवें ताका सांगपाक जाता म्हाका सो एंड सो थिंग जाय, हांवें कितें करचें. फॉर एक्झाम्पल गाडी घेता, तूं बेश्टें विचार खंयची गाडी बरी, म्हाका कसली गाडी हांवें घेवची, खंयची कंपनी बरी, कोणाचो रेटींग बरें आसा, ना एक पिक्चराची खबर करपाक जाय, वीच मुवी इज गूड. म्हणल्यार
तुका इन्फॉर्मेशन मेळटा पळय तितलेंय तुका त्या मोबायलाचेर मेळटा. 20 वर्सां पयलीं ते मोबायल म्हणटा एक बॉक्स कसो, तुवें फकत फोन मारपाचो आनी SMS धाडूंक मेळटा, रिसीव करूंक मेळटा. इंटरनेट ना. आयज फोनाचेर इंटरनेट आसा, यूट्यूब आसा, सोशल मिडिया आसा, इन्फॉर्मेशन आसा. तुका कितें जाय पळय तें ऑन द स्पॉट तें फोनाचेर कितें टायप केल्यार तुका रिजल्ट मेळटा. इतलें डेवलप जाल्लो आसा मोबायल. आतां तो मोबायल म्हाका नाका. म्हाका तो 20 वर्सां 25 वर्सां पयलीं म्हजो बापूय यूज करतालो पळय तोच मोबायल म्हाका जाय आनी हांव तोच यूज करतलो म्हणटा जाल्यार आय एम आउटडेटेड. आय एम आउटडेटेड. आय एम नॉट अपडेटेड. टुडे इन क्रिश्चियन लायफ वी नीड टू बी अपडेटेड. And the only updation available and the only update needed is available in the Holy Bible. Amen. Only in the Holy Bible. All your updation, all your update, everything is hidden, stored here for the last 6,000 years. It is there in this Bible. And it will remain in the Bible till Jesus comes to be the King of Kings and the Lord of Lords on the face of the earth. Amen. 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 So let's all tell the Lord. देवाक एक उतर दिवया. सांगूया सायबा आयसून म्हणटा माझे पॅटर्न चेंज करता. उणेच म्हणटा दिसाक एक 3 चॅप्टर 5 चॅप्टर ना 7 चॅप्टर म्हणटा हांव देवाचें उतर वाचतलो. म्हाका सजमून येवं ना येवं तुजें उतर वाचता तेन्ना तुजे उतराचो अभिषेक म्हजे भितर देंवता. म्हजे काळजाचे कोळायेन ते भितर देंवले उपरांत थंयसून म्हणटा ते तो अभिषेक वावरूंक लागता. म्हजें जिवीत वाडोवंक लागता. म्हजे कुडीक बेगोणी फावो करता. म्हजे कुडीक सतायता पळय तो देंवचाराचे पदवी काडून उडयता. तें जें कितें लासून उडोवचें आसा तें लासून उडयता. तें जें कितें वाडोवन दवरचें आसा तें वाडोवन दवरता. तें जें कितें काडून उडोवचें आसा तें काडून उडयता. आनी म्हाजें जिवीत सामकें मार्गार घालून सोडटा. Yes. If you have an enemy,